Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Salad Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. गावातले ग्रामीण भागातले मतदान हे एकारेक या मतदारसंघातला आमदार निवडपाक एकारेक मदत करतले असे सर्व कल दिसता आणि जर 5 केंद्र असल्या कारणान प्रत्येकान प्रयत्न केलो की प्रत्येक मतदार हो मतदान केंद्रापर्यंत येवचो आणि वोटिंग करचें म्हणून किंवा विविध व्यक्ती विविध कार्यकर्ते भाजप प्रेमी जे कितें आमकां मेळटात त्या प्रमाणे फिडबॅक जो फिडबॅक पॉझिटिव्ह येता आणि आमकां पूर्णपणे आशा आसा की भारतीय जनता पार्टी या मतदारसंघात 100% आमी जिखतले. मतदारांनी जो उत्स्फूर्त प्रतिसाद दाखयलो या दुसऱ्या मतदारसंघात दिसता की जी जनजागृती सरकारच्या निवडणूक यंत्रणेमार्फत केली गेली फाउंडर ऑफिस म्हणा डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस म्हणा ज्या हितून मॅक्झिमम जे लोक असतात मतदार जे असतात हे मतदारांचे पावले त्या जे नवं मतदार जे असतात फर्स्ट टाइम वोटिंग करते ते पण मतदान केंद्रावर पावले आणि जी जवळजवळ जी 85% जी गेली टक्केवारी गेली एका सगळे म्हाका दिसता निवडणूक कार्यालय जे आसा गोंयचे आणि जनजागृती हे घडलेले आसा. लोक सगळे भायर सरल्या आणि हेचो एकूच अर्थ असा की लोकांक बिचोलेन जर पळयलें जाल्यार लोकांक चेंज जाय कारण जी आमकां बिचोलकारांक जे यूज केला आणि आयज खंय तरी प्रत्येक घरान आमच्या बिचोले एक भुरगीं बेकार आसा तो एक खंय तरी राग आसलो की गेली 20 ते 25 वर्सां एका पक्षा बरोबर रावले लोक कोणा बरोबर रावले पूण तेंच्यांनी प्रत्येकान आपापले साधले आणि लोकांचो खंयच विचारपूस लोकांची केली गेली ना आणि म्हाका दिसता तोच आमचो एक मोठो हे आहा की आमी सामान्य लोकां खातीर एक आमची जी पोजिशनाची बाजू आसा आणि समाजकार्यानूय आमी फुडें आसले प्रत्येक गोष्टी कोविडाच्या टायमार आमी जेंकां गरज आहा तेंकां आमी पावले म्हणजे आमच्यान जे जाता ते आमी सामान्य लोकां खातीर केले आणि फुडें सरले आणि म्हाका दिसता तेचीच पोच पावती आयज खंय तरी जे लोकांचे डिस्कशन चालू आहा की काँग्रेस पक्ष हांगा काँग्रेसीक विश्वास दाखयला लोकांनी आणि काँग्रेसची सीट 100% येतली. इलेक्शनांचो प्रतिसाद पळयला इतले दिसता की लोकांच्या तोंडार असले की बदल हो तांकां घडोवपाक जाय आशिल्लो नवो फेस हो जाय आशिल्लो एकदम उत्सुक जाले कांय कटकटी जावंक ना म्हजो विजय हो निश्चित आसा हो काय सांगपाची गरज ना. ऑलरेडी म्हाका खुबशे पॉलिटिकल पार्टीजांनी अप्रोच केल्ले आसा तांचे गव्हर्मेंट फॉर्म करपाक. हांव फक्त 10 तारखेची आमी वाट पळयता. हांव तांकां सगळ्यांक सांगलां की बाबा 10 तारखेची वाट पळय आनी मागीर फुडले आमी डिसिजन घेतले कोणाक सपोर्ट करपाचो सगळ्या सपोर्टरांक विचारून आमी डिसिजन घेतले. गांवांत चड जाला हेचो अर्थ अशें आसा की गांवांत तेच वचननामे लोकांक जाहीरनामे पळोवन तेच फेस म्हणजे तेच कॅन्डिडेट पळोवन कंटाळो जाल्लो आसा. जी हांवें इलेक्शनां लढयली ती जर इलेक्शनां पळयत जाल्यार यंदाचें जे इलेक्शन आसा ते एकदम सामकें उत्तम द बेस्ट कळ्ळें न्ही आनी इतलो रिस्पॉन्स लोकांचो बरो आसा की बारीकान बारीक मनीस लेबर आसूं हमाल आसूं वयलो मनीस सुद्दां आसूं म्हणजे बऱ्या पोस्टार आसलेलो सुद्दां प्रत्येक जाण सांगता की हे फावटी नरेश सावळ येतलो. पयलीं 10 जाणांतले 7 जाण सांगताले नरेश सावळ येता म्हणून आतां 10 जाणांक विचारतकूच 10 जाण सांगता की नरेश सावळ येता म्हणून. तितूंतल्यान एक वेगळ्या प्रकारचो विश्वास वाडलेलो आसा आणि ज्या पद्दतीन आमचे जे कार्यकर्ते आसा आमचे समर्थक आसा आमचे म्हणजे सहकारी आसा त्या भुरग्यांनी जे काम केलां पळय ते जर पळयत जाल्यार निश्चित आमची जी लीड आसा ती बरीच आसतली. लाटंबारचे मतदारसंघ आसा पळय झेडपीचो तो हे फावटी मेजर रोल प्ले करतलो.